On behalf of the Catholic Association of Goa, me, Cyril Fernandez, and my Vice President, South Goa, Melvin Fernandez, extend the full support of the Catholic Association of Goa to the struggling villages of Karapur, Sarwan area of Goa, falling in Bicholi Taluka, against the affordable housing scheme against which they are struggling and fighting for. तुमकां खबर आसतली की गोंयांत ही एक स्कीम सरकारान अनाउन्स केल्या ह्या कारापूर गांवांत वाठारांत जंय ऑलमोस्ट 1700 घरांक बांदपाचो प्रोजेक्ट आहा आनी हो प्रोजेक्ट तांणी अफोर्डेबल हावजिंग स्किमीच्या अंडर अनाउन्स केल्लो आहा. ह्या सरकारान ही एक नवी स्कीम हाडल्या अफोर्डेबल हावजिंग स्कीम म्हणून जंय नॉर्मल पळय आमकां पळय परमिशन घेवपाक पळय जे रिक्वायरमेंट्स आसता ते बायपास करपाची ही स्कीम ह्या सरकारान हाडल्या. आनी ही बायपास करपाची स्कीम गोंयकारांच्या फायद्या न्हू पूण गोंयचे भायर सून पळय कोण गोंयांत सेटल जावपाक सोदता वो सेकंड होम बांदपाक सोदता त्या लोकांक फायद्याक ही स्कीम तेणी हाडलेल्या. हे कितें दाखयता आमकां की हो सरकार पळय आयज आहा जो बीजेपीचो सरकार आहा हो गोंयची फायद्या गोंयकारांच्या फायद्याक वावून ना, गोंयकारां बाबतींत कांय चिंतना पूण आयज तांकां भायल्या लोकांक ही लायफ इजी करपाक ते वावुरता, तांकां ही सवलती इजी करपाक वावुरता, तांकां गोंयांत येवन सेटल जावपाक इजी करता. आतां हे बरें वा वायट हे गोंयकारांनी हाचेर विचार करचो कित्याक आयज गोंयकारांकूच रावपाक जागा ना, आज गोंयकारांकूच पिवपाक उदक ना, आज गोंयकारांकूच आमची गाडी चलोवपाक रस्ते ना. आनी आयज ही झाडां पळय तेणी कातरल्या त्या दोंगरार आनी हेर कडेन पळय गोंयांत पळय झाडां बी कातरून पळय आयज हे सगळे बदल ते हाडटा. ताचो परिणाम कितें जाता की आयज ह्या जून म्हयन्यांत आयज आमी 26 तारखेर ह्या जुनाचे आनी आमचे मदें पावस ना. हे ताजे रिझल्ट ह्या झाड कातरपाचो. आनी सरकारूच म्हणटा की पावस ना आनी वेदर चेंज जाता म्हूण आमी लाखांनी झाडां लायता. आहा ती झाडां कातरपाची तुका कित्याक गरज? तुका आनी कित्याक झाडां लावपाक जाय पयशे मोडून जेन्ना निसर्गान आमकां झाडां ऑलरेडी फुकट दिल्ली आहा. सो हे पळय सरकाराची पळय आयज जी पॉलिसीज पळय आहा त्यो टोटली एंटी गोवन आहा, गोंयकारांचे विरोध आहा आनी ताका ह्या सरकाराक कसलोच हक्क ना असले प्रोजेक्ट हाडपाक, असली पॉलिसी हाडपाक. आनी आमी मागता ऑन बिहाफ ऑफ सीएजी आमी मागता की हे लोकांचो आवाज तेणे आयकून घेवचो, हे लोकांचे उल्हास जे आहा काळजांतले ते तेणे आयकून घेवचे, तेंची काळजां जी फातर जाल्ली आहा ती तेणे मोव करची आनी गोंयकारांक कितें जाय ते तेणे गोंयची पासत करचे. हो हे गोंय पळय आहा पयर आमी 18 जुनाक रेव्होल्युशनरी डे मनयलो तेन्ना त्या फंक्शनाक पळय हांव पणजे आहलें तेन्ना हांव चिंतालो की आनी कितले रेव्होल्युशनरी डे आमी मनोवपाक आमकां हो चान्स पडटलो. गोंयकार आसतले पूण आनी फुडें एक 10 वर्सांनी 20 वर्सांनी हे रेव्होल्युशन डे मनोवपाक. सो ही आमची परिस्थिती जाल्ली आहा. हो सरकार आपणाची पॉलिसी हाडटा आनी गोंयकारांकूच मायनॉरिटी करून उडयलेली आहा. आमी आमची हाटली पोटली घेवन गांव सोडून वयची पाडी आमचेर येयलेली आहा. देखून आमी मागता की सरकारान दोळे उगडचे आनी गोंयकारांचे उल्हास संताप आमचे कितें आहा ते काळजात संताप कितें आहा ते आयकून घेवचे ही आमची मागणी आहा. आयज आमी तांकां फूल तेंको दिता. तुमकां आमी सांगोंक येयल्या आमी गोंयचे दक्षिणेसून येयल्या उत्तरेक. तुमकां आमचो फूल तेंको आनी तुमी जितले दीस हांगा बसतले तितले दीस आमचो तुमकां आदार आसतलो, आमचे तुमकां सपोर्ट आसतलो. कळ्ळें? तुमी अशें भियेनाका की तुमी एकटीच हांगा आहा म्हण. तुमचे फाटल्यान आख्खें गोंय आहा आनी हो एकूच प्रोजेक्ट ना, जुवारीचे जमनीचेर असलो एक प्रोजेक्ट येयलेलो आहा आनी दाबोळे कॉन्स्टिट्युएन्सीत असलो एक प्रोजेक्ट येयलेलो आहा. सो हे सरकार सगळी गोंय काबार करपाक प्रयत्न करता. तेतून तुमी आमी एकठांय जाल्यारूच हें आमी बंद करूंक शकतले, नाजाल्यार जावपाना.